मिस्टर रवी नायक हो भंडारी समाजा पुरतोच मर्यादित नासून तर बाकीच्या सगळ्या समाजाक मदत करतालो असो काँग्रेस लीडर राजेश वेरेकार हो म्हणटा। तो म्हणटा की अनअपोज्ड हेजेर सध्या आपूण कांयच उलयना कारण लोकांचें मत सुद्धा गरजेचें आसा। पळयात हेजेर सविस्तर रिपोर्ट। राजेश बाब, फाटल्या दिसांनी रवी सीताराम नायक हे जेन्ना एक्सपायर जाले तेन्ना फोंड्या एक राजकारणान एक वेगळ्या तरेची दिशा कशी घेवपाक लागलेली आसा ती म्हटल्यारूच की भंडारी समाजान उलो मारलो, बहुजन समाजाचो लिडर अशें म्हणून खंय तरी एक चर्चा जावपाक लागली आनी त्या मनशाक म्हणजे जेजो सुपुत्र आसा रितेश रवी नायक जावं रॉय हाका म्हणजे कोणूच कॉन्टेस्ट करिनासतना ताका बिनविरोध निवडून दिवचो हेजेर तुमचें कितें मत एज अ काँग्रेस लिडर म्हणून, कारण तुमचेंय काम आसा फोंड्यान। रवी नायक एक भंडारी समाजाचे खूब मोठे नेते आणि तेजें अकाली अशें निधन जालें, वायट गोष्ट जाली। आणि रवी नायक आनी म्हजें राजकारण सोडूनय पर्सनल रिलेशन आशिल्लें, कित्याक हांव न्ही ल्हान आसतना म्हणजे रितेश हांव बरोबर तेन्ना ल्हान आसतना आमगेर खूब तेंचे यो वचप आसतालें। म्हजे ते वडिलाचे बरे मित्र आसले, कित्याक दोगूय जाण तुमी जाणा दोगूय जाण वांगडा मोगो पक्षान आमदार म्हूण आशिल्ले। ते मडकयच्यान निवडून आयिल्ले आनी म्हजे वडील शिवदास वेरेकार फोंडेच्यान निवडून आयिल्ले। सो ती कारागिर्द हांवें पळयल्ली आसा, मोगो पक्षाचे तेंचे कार्य, मिटिंगो जाताल्यो, सो हे सगळे कारागिर्द पळयल्ली आसा। भंडारी समाजाचे एक मोठे नेते जे कूळ मुणकार कायद्या लागून त्यांनी खूब प्रयत्न केल्ले, झटलेले आनी तो कायदो मेळून दिल्लो, कूळ मुणकार कायदो। सो अशें फक्त ते भंडारी समाजा पुरतेच मर्यादीत नाशिल्ले, जाल्यार ताणें दुसऱ्या समाजाचें नेतृत्व केलां खास करून। सो आनी जो एक राजकारणी आसता पळय तो खंयच्या एक समाजा पुरतो मर्यादीत आसना। एक हांव म्हणटा की भंडारी समाजा पुरतोच मर्यादीत आनी दुसऱ्या समाजाक पळयना अशें आसना। सगळ्या समाजाचे घटकाक घेवन वता तोच राजकीय मळाचेर एक यशस्वी नाल्यार एक मोठो नेतो जावंक शकता, तातूंतलो रवी नायक आशिल्लो। सो आतां जें आव्हान भंडारी समाजान केलां की उरिल्लो जो कार्यकाळ आसा तो तेजे सुपुत्र रितेश किंवा रॉय हांकां दिवचो आनी बिनविरोध तेंची निवड जावची आनी कोणें कॉन्टेस्ट करचें न्ही, हाजेर हांव सध्या भाश्य करिना, कित्याक कितें भाश्य करप म्हणजे तातूंत एक वाद जावंक शकता आनी अजुनूय ताचे 12 दीस जाल्ले ना। तर म्हाका दिसता की हाजेर एक लोकांचें मत जाणून घेवप हें तितकेंच गरजेचें आसा। फुडाऱ्यांनी आपलें मत मांडलेलें आसा, लोकांचें मत आसतलें, सो लोकांचें मत आमकां जाणून घेवचें पडटलें कितें आसा, लोकांक कितें जाय। आनी निमाणें कितें आसा, काँग्रेस पक्ष हो राष्ट्रीय स्तरावयलो पक्ष, आज प्रिन्सिपल ओपोजिशन पार्टी ही देशभराची पार्टी, ती गोंयापुरती मर्यादीत ना, ती राष्ट्रीय स्तराचेर आसा। सो हे निवडणूक लडप काय न लडप हें म्हज्या हातांत ना आनी म्हाज्या मताचेरूय तें अवलंबून ना। सो पक्ष पातळीचेर जो कितें निर्णय जातलो आनी आमचे जे लिडर आसा ते हे सगळे बाजू लक्षांत घेवनूच निर्णय घेतलो आनी तो निर्णय म्हाका मान्य आसतलो। सो हांव तेजेर सध्या तरी कांय उलयना। आज कॅप्टन विर्यातून एक स्टेटमेंट काढलेलो आसा की फोंड्या उमेदवार जो आसा हो राजेश वेरेकार म्हणून, जेन्ना खबर पसरली त्या खातीर आयज आमी हांगासर तुमचे व्ह्यूज कितें आसतले हे विचारपा खातीर आमी हांगासर आयिल्ले, कारण ही जी निवडणूक जाता ही खंय तरी बहुजन समाज विरुद्ध काँग्रेस जातली काय कशें कितें काय म्हणून। काँग्रेस बहुजन समाजाच्या विरोधान आसा, विरोध जावपाक काँग्रेस बहुजन समाजाच्या विरोधान ना न्ही। काँग्रेस हो बहुजन समाजाचो पक्ष। रवी नायक जास्त काळ खंयच्या पक्षांतल्यान निवडून आयला, काँग्रेस पक्षांतल्यान निवडून आयला। तुम्ही जर कारागिर्द ताची पळयली कितके फावट आमदार जाला ते जर तुम्ही मेजत जाल्यार तुमकां दिसतलें की तो चडशे फावट काँग्रेसींतल्यान निवडून आयला। सो काँग्रेस पार्टी बहुजन समाजाच्या विरोधान नाच। आतां हो जो प्रश्न आसा, आज थंय हांवूय उपस्थित आशिल्लो, आज कॅप्टन विर्याटोचें कार्यालयाचें उद्घाटन आशिल्लें मोर्मुगांव तालुक्याचें आनी थंय हांवूय आशिल्लो। आतां साहजीक थंय हांव उपस्थित असल्या कारणान
पत्रकाराचे ते मनान आयले आनी तांणी ताका प्रश्न केलो की बाय इलेक्शन जालें जाल्यार राजेश वेरेकाराची तिकेट कन्फर्म काय म्हणून फोंड्यात। ताका ताणें उत्तर दिलें कितें की फोंड्यान सध्या तरी राजेश वेरेकार एकटोच तो नेतृत्व करता फोंड्या मतदारसंघाचें। राजेश वेरेकार एकट्यानूच हें कार्य जें पक्षाचें आसा फाटली 22ची निवडणूक जाल्या नंतर मागीर 24 लोकसभेचें इलेक्शन जालें। तुमी पळयलां आसतलें फोंड्यान कितें परिस्थिती आशिल्ली ती। आमी थोडेशे कार्यकर्त्यांनी हांव मेळून आमी कॅप्टन विराटोचो प्रचार केल्लो। सो त्या दृश्टिकोनांतल्यान ताणें म्हटलें की आज पर्यंत तरी राजेश वेरेकार होच फेस फोंड्यान दिसता आनी फ्युचर तो एमएलए जातलो। म्हणजे बाय इलेक्शन जालें आनी बाय इलेक्शनाक जर पक्षान निर्णय घेतलो आनी तें बी ताणें म्हटलां निमाणी हो निर्णय पक्षाचो आसतलो। ताणें अशें म्हणूं ना की बहुजन समाजाच्या विरोधान राजेश वेरेकार आसतलो। पार्टीन जर डिसिजन घेतलें की हे इलेक्शन जें आसा हें लढचें न्हू म्हणून जाल्यार तुमचो तांकां एज अ तुमी कामूय केल्लें आसा म्हणून एज अ तुमी लिडर म्हणून तुमचो कसो कितें हें आसता? पक्षाचो जो आदेश आसतलो तो हांव मान्य करतलो आनी पक्ष जो कितें निर्णय घेतलो पळय तो सगळ्यो बाजू लक्षांत घेवनूच निर्णय घेतलो। बरोबर। सो हांगा खंयच्याच समाजाक दुखोवपाचो निर्णय ना समाजाच्या विरोधान वचपाचो निर्णय हो पक्ष काँग्रेस पार्टी घेवची ना। कित्याक काँग्रेस पार्टी ही बहुजन समाजाची पार्टी आनी सेक्युलर पार्टी, फक्त एक हिंदू समाजाची तशी न्ही, ती ही सेक्युलर पार्टी सगळ्या समाजाच्या लोकांक बरोबर घेवन वचपी पार्टी म्हणून आज तिचें देशभर नांव आसा। सो तेन्ना हो निर्णय जो कितें जातलो हेजेर विचार विनिमय जातले, सगळ्यां कडेन डिस्कस जातले। अजून पार्टेन म्हाका विचारलेलें ना, हो विशय अजून येवना कित्याक 2-3 दिसूच जाल्या, अजुनूय दुखवट्यान आमी आसा, तेन्ना हो प्रश्न अजून आयिल्लो ना। कॅप्टनान सांगलो तोच एक प्रश्न पत्रकारान केलो की ताका ताणें उत्तर दिलें, ताणें जावन काय तें मत मांडिल्लें ना। ओके, थँक्यू।